बोमुगच्या इष्टनो तुमकां सुमेस्तांक ह्या दिसाचे प्रणाम. कार्मेलितांतावन नमस्कार. कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. 22वो हप्तो आनी आज शुक्रार. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वाचप, अध्याय 4 वळी 1 ते 5 पर्यंत. भाऊ भयणीनो, क्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारबारी म्हूण लोकान आमकां लेखी जाय. जर एकल्याक कारबारपण दी जाय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. पूण म्हजेच विशयेन सांगचें जाल्यार हांव तुमी करतात ते जरतेची जावं, मनशाच्या खंयच्याय नितीसभेच्या तीर्पाची जावं, कांयच पर्वा करिना. म्हजेच लेगून हांव जडती करिना. म्हजें अंतस्करण म्हजेर गुन्यांव मांडिना हें नीज, तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवावीण म्हूण जायना. म्हजी झडती करतलो एकलोच सोमी. देखून वेळ काबार जावचे आदीं सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी झडती करची न्हय. तो येवन काळोखांत लिपोवन आसलेलें उजवाडा हाडटलो आनी मनशाच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो. तोवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगडीक देवातावनूच मेळटली. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपांत जायते विशय आसात. सुरवेची वळ म्हणू लागली क्रिस्ताचे सेवक आनी देवाच्या घराचे कारबारी म्हूण लोकान आमकां लेखी जाय. पळया, आमी कसलें जिवीत जिये जाय म्हूण सांपावलो आमकां सांगता. लोकान आमकां कितें म्हूण लेखी जाय, लोकान आमचें तें कितें पळय जाय? क्रिस्ताच्या सेवकाचीं लक्षणां, देवाच्या घराचे कारबारी, मॅनेजर्स. उपरांत तो म्हणालो, कारबारपण दिजे जाल्यार तो विश्वासी मनीस जावंक जाय. हांव देवाच्या घराचो कारबारी म्हळ्यार पावना, देवा क्रिस्ताचो सेवक म्हळ्यार पावना. तसलें टायटल, तसलो बिरुद, तसली जबाबदारी म्हाका मेळचे जाल्यार हांवें विश्वासी जाय. पळया, दुसरो विशय विश्वासीपणाचे. तिसरो विशय तो म्हणालो, तुमी कोणाचीच जडती करची न्हय. पळय, जडती करचे विशयन तिसरो विशय. त्या देखून हांवें म्हळें आयच्या वाचपांत जायते विशय आसात. पूण हांव ह्या तिनी विशयांचेर नियाळ करिनासतना चवथ्या संगतीचेर गमन ओडूंक प्रयत्न करता. कसली ती लास्ट सेंटेन्स, आखरेची वळ. सांपावलो म्हणूं लागलो, जेजू येवन काळोखांत लिपोवन आसलेलें उजवाडाक हाडटलो आनी मनशाच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो. तोवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगडीक देवातावनूच मेळटली. ह्या वळीचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळोवन आनी भयणीनो, देवा विशयंत आमच्या मतींत कसलें चिंताप आसा, कसलें पिंतूर आसा? देव म्हणटाना आमी कितें मतींत चिंताव? जायते पोटी आमी चिंतचें आसा, देव आमकां धरूंक तयार आसा म्हूण. CID, पोलीस हे पळय कितें करतात? ते आमकां धरूंक रेडी आसतात. केदळां आमी सुकोवन पडता गे म्हूण, सोराक केदळां धरचें गे म्हणून पोलीस राखूनच आसता. आनी देवा विशयें ती चिंतना आमी तशेंच चिंतें, देव एक पोलीस, एक मिलिटरी कमांडर वा CID ऑफिसर वा स्पाय कितें गी आमकां धरूंक तयार असो. केदळ आमी सूख करता म्हणून पळोवचें आनी धर्न आमकां त्या करण्याक शिक्षा दिवची. पूण आयच्या वाचपांत सांपावलो असल्या चिंतपाक विरुद्ध जावन
देवाक दुसऱ्याच रितीन तो पिंत रायता. कसलें पिंतूर सांव पावलो दिता. सांव पावलून सांगचे परी देव आमकां शिक्षा दिवचो देव न्हय, बगार आमच्या हर एका कर्णेक होगळीक दिवचो देव. आमची पाडता पडणो शाबास तुवें बरें केलें म्हूण सांगचो देव. मात्र न्ही आमकां आनी एक अवकाश दिवचो. आमी सूख केली जाल्यार ती सूख तिदवूंक, ती सूख वळखून घेवंक आनी जिवीत बदलूंक आनी एक अवकाश दिवचो देव. आनी मात्र न्ही आमच्या कर्णे मुखांतरच, आमच्या जिणये मुखांतरच ताका महिमा मेळशें करचो देव. आमचें तें कितली अस्कत काय आसूंक पुरो, कितलेय पातक आसूंक पुरो, आमी कितलेय पोटी सुकोवन पडोवंक पुरो, पूण आमचे तावनूच ताका महिमा मेळशें करचो देव. तूं प्रेजनाक नाय, तुजें थंय तसलें उणेंपण आसा, तुजें थंय असलें उणेंपण आसा, तूं खासाक प्रेजनाक पडलो न्हय अशें चिंतचो देव न्हय. आमचें थंय उणेंपण आसा जाल्यार त्या उणेंपणा तावन बरेंपण उदेवचो करचो देव. त्या देखून आमी म्हणचे आसा आमचो देव वांकड्या गिटांनी नीट बरोवंक शकता म्हूण. वैभगळ भोवनो न्ही भणिनो, देव आमचें थंय आसचें हर एक बरेंपण पळोवंक प्रयत्न करता. थोड्यां थंय 50% आसूंक पुरो, थोडे थंय 60% बरेंपण आसूंक पुरो, थोडे थंय 70%. पूण इवन 1% आसा जाल्यार तें बरेंपण देव पळयता. त्या देखून आमी कोणाय चिंतचे नाका म्हजें थंय खाली 1% बरेंपण आसचें, 2% बरेंपण आसचें, 0.5% बरेंपण आसचें, त्या देखून देव म्हजो मोग करिना, देवाक म्हाका पळयल्यार जायना. ना, एक चिमटी तितलें बरेंपण आसा जाल्यार देव तें पळयता आनी तुका होगळीक दिता. हर एका घडये त्या जेजूक, त्या देवाक तुवें आनी इल्लें समजूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार, मागण्या मुखांतर जावं दी, ध्याना मुखांतर जावं दी, ताचो सांगात सोदूंक तुवें प्रयत्न केल्ल्या वेळार, ताका तुवें आयकूंक प्रयत्न केल्ल्या वेळार तो तुका पळोवन हांसता, आमरुको हांसता, ताका खुशी जाता. मात्र न्ही देवाच्या आनी एका भुरग्याचेर, म्हणजे जावंक पुरो तुज्या पेल्याचेर, कुटुंबांत जावं दी, भायर जावं दी, तुवें आनी इल्लो मोग दाखयल्ल्या वेळार, आनी इल्ली दयाळाय दाखयल्ल्या वेळार देवाचो मोग तुज्या कर्णे मुखांतर परगट जाला न्हय म्हणून देव संतोश पावता. पळया, देव लोकांचो मोग करता म्हूण कशें दाखोवचें? आजाप करून दाखयना देव. बगार केन्ना हांवें हेरांचो मोग केल्ल्या वेळार, केन्ना हांवें हेरांक बरें केल्ल्या वेळार देवाचो मोग म्हज्या कर्णे मुखांतर परगट जाता आनी ती करणी देवाक होगळीक हाडटा. त्या देखून केन्ना तूं हेरांचो मोग करताय, केन्ना तूं दयाळाय दाखयताय, केन्ना तुजो कुमक ह्यात हेरांक दिताय, तेन्ना देवाचो मोग, देवाचो आदार, देवाचें बरेंपण तुज्या कर्णे मुखांतर परगट जाता आनी खंडीत जावन देव तुका होगळीक दिता. देव तुका होगळीक दिता. हर एका घडये तुवें तुकाच डिसिप्लिन्ड केल्ल्या वेळार, तुज्या चिंतनाचेर, तुज्या बोगणाचेर, तुज्या पाशवांचेर तुवें कंट्रोल हाडिल्ल्या वेळार देवाक खुशी जाता आनी देव तुका बेसांव दिता, देव तुका होगळीक दिता. भुईमुगाळ भोवनो न्ही भणिनो, असल्या देवाचें पिंतूर आमच्या मोतीन आसा जाल्यार आतां कितें जाता? आमच्या जिवितांत रुपांतर जाता. देवा विशयंत आमचें थंय आसचें चिंतापू आमच्या करण्यांनी, आमच्या उतरांनी, आमच्या चिंतनांनी बदलावन हाडटा. हांवें हेरांक पळोवची रीत बदलता.
हेरांतय आसचें उणें पळोवची म्हजी संवय उणी जाता. त्या बदलाक हेरांतय आसचें बरेंपण म्हाका दिसून येता. हेरांतय कितलेय नेगेटिविटी आसूंक पुरो, पूण ताचेर हांव मत खंयचय नासतना तांचे ते आसच्या पॉजिटिव्हचेर, तांचे ते आसच्या बरेपणाचेर हांव दिश्ट लायतां. देवा तावन होगळीक मेळटा म्हणटा आसतना हांव बरें करूंक चड आनी चड प्रयत्न करतां. हेरां लागीं बरसूंक, हेरां लागीं उलोवंक, बरो संबंद बांदून हाडूंक म्हजें प्रयत्न चडता. पुणें मुखार भोव न्हू भयणीनो, कशें आमच्या जिविताचें बदलावण जाता. देव रागिस्ट, देव मिलिटरी मॅन, देव पुलीस मॅन म्हूण चिंतलो जाल्यार हांव भियानच जिवीत सारतां सोड न्हू, रिस्क घेवंक वचना, बरें करूंक हांव वचना. बगार भियानच अशें केल्यार तशें जायत कोणना, तशें केल्यार अशें जायत कोणना म्हणून हांव म्हज्या गुडा भितरच बसतां. पूण हांवें करची हर एक बरी करणी देवाक होगळीक हाडटा. मात्र न्ही म्हाकाय त्या मुखांतर बरें जाता म्हूण हांव चिंततां जाल्यार, असलो देव म्हजो म्हूण हांव पातयेतां जाल्यार त्या वेळा हांव बरें करूंक चड आनी चड प्रयत्न करतां. हेरांचो मोग करूंक चड आनी चड प्रयत्न करतां. आनी हाचे मुखांतर खंडीत देवाक महिमा जाता. मात्र न्ही देवी म्हाका होगळीक दिता. तर मुखार भोव न्हू भयणीनो, देवा विशयंत सांग पावलो न्हू आज आमचे मुखार पिंत आयिल्लें पिंतूर आमच्या मोतीन घेवया आनी त्या प्रमाणे जिवोवंक आनी तसल्या देवाक आराधन करूंक आनी ताचे तावन होगळीक सोडूंक आमी प्रयत्न करया. आज बायबल डायरीर पळोवचे प्रमाणे लिओना डिकुन्ना गुजरात आनी लरिसा ओलिवेरा बेंगलोर जल्माचो दिवस संभ्रमतात. तुमचे सोमेस्तांचे नांवी तांकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां आमी तांचेर मागया. सगळींचे बापा, आयचो दीस तुवें आमकां फावो करून तुज्या उतराचेर नियाळ करूंक तुवें आमकां आदार दिल्ल्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. ह्या तुज्या उतरांचेर नियाळ केल्ले आमी तुजे विशयंत सारकें चिंताप आमच्या मोतीन आसूंक आनी मात्र न्ही हर एक करणी बरी करणी तुजे तावन म्हाका होगळीक हाडटा म्हणच्या बरवशान जिवंक म्हाका तुजो आशिर्वाद दी. सर आमच्या दानीक बेनिफॅक्टरांक तुज्या आशिर्वादांनी बर आनी आमी सोमेस्तांनी तुका मानता तसली जिणी जिवंक तुज्या मोगान वाडोवंक तूं आमकां आदार दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो आमेन. हांव बाब स्टीवन पेरेरा कार्मेलीत याजक. म्हजें नंबर आसा 9481263229. देव बरें करूं. परत मेळया मोग आसूं.